नमस्कार. रानसाद संघटना बेतकी केरी गोंय आयोजित चवथो मांडजत कार्यक्रम सुवाळो आमी घडोवन हाडटात आनी ह्या सुवाळ्याक आमच्या प्रेस कॉन्फरन्स घेवपा खातीर ह्या सुवाळ्याची रितसर माहिती दिवपा खातीर आमच्या संस्थेचे सगळे पदाधिकारी हांगासर उपस्थित आसा. म्हाजे दावे वटेन आसा ते आमचे संस्थेचे अध्यक्ष कुशाली बाब तळेकर. म्हाज्या उजवे वटेन आसात आमचे सदस्य संस्थेचे सदस्य बाबू उमेश नायक. ते वटेन बशिल्ले आसात ते सुरेश नायक. दावे वटेन बशिल्ले आसात ते रहिदास बाब नायक. म्हाज्या फाटल्यान पांडुरंग तळेकार बशिल्ले आसात. नितीन नायक बशिल्ले आसात. मागीर संतोष दामणसरेकर बशिल्लो आसात. मोहन बाब नायक बशिल्ले आसा. हे सगळे आमचे ह्या संस्थेचे वांगडी आसात. ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपा फाटलें इतलेंच कारण आसा की फाटलीं सातत्यान 4 वर्सां मांडजत हो सुवाळो जो आसा तो आमी मनयत येयल्ले आसात. अंदूय बी आमी हो सुवाळो जो आसा तो सुवाळो 23 तारखेक म्हणजे येता त्या आयताराक श्री शांतादुर्गा देवस्थान खांडोळे जें आसा तेज्या प्रांगणांत जावपाचो आसा. फाटलीं 3-4 वर्सां काम करता आसतना वेगवेगळ्या मांडाक गाठी भेटी दिता आसतना एक अनुभव पदराक येयलो की आमची संस्कृती जी आसा खास करून शिगम्याची पारंपारीक स्वरूप जें आसा तें स्वरूप आयजिल्लें खंय तरी नश्ट जायत वचत आसा. तेजी कारणां वेगवेगळीं आसत, पूण म्हाका अशें दिसून येयलें की मांडा कडेन आमी गेले पयलींचे मांडाची संकल्पना आनी आयच्या मांडाची संकल्पना ही खूब बदललेली आसा. काळाच्या ओघा प्रमाणें सगळें इल्लें कमी कमी जायत वचत आसा, तातूंत इल्लोय दुबाव ना. पुणून पयलींचो जो मांड जो आशिल्लो त्या मांडाचेर मल्लाचो माटो घालप, चुट्टाचो माटो घालप आनी पुनवेचो चंद्रीम लागीं पावता पावता त्या चान्न्याच्या उजवाडान खंय तरी किरणां जीं आसात ती चुट्टाच्या हातूंतल्यान पाजरतालीं, मल्लाच्या बुराकांतल्यान पाजरतालीं आनी सकयल पीठ कशें चान्ने पडटालें आनी ह्या चान्न्याच्या उजवाडाक ह्यो जती ज्यो आसात पयलीं त्यो मांडार खेळप जाताल्यो. प्रत्येकाच्या दारा कणकणी वचून त्यो खेळटाले आनी खेळपा फाटल्यान जी उमेद जी आशिल्ली ती उमेद इतली म्हणजे तुस्त तोखणाय तिजी करपाक म्हाजे कडेन शब्दच ना. इतली उमेद आशिल्ली. आयज ते उमेदीक मरगळ येयल्या. हें जेन्ना आमकां कळ्ळें तेदे वेळार आमी फुडें सरले. आमची संस्था जी आसा ती फुडें सरली आनी हांवें आमच्या सगळ्या बाकीच्या पदाधिकाऱ्यां मुखार हो प्रश्न घातलो की आमी ह्या जतीचें संकलन, संवर्धन आनी सादरीकरणाचो सुवाळो दवरुया जेणे करून प्रत्येक मांड जी जत खेळटा आपले पारंपारीक नुसार ती जत आमकां कायम स्वरुपांत आनी फुडले येवपी जनरेशना खातीर टिकतली अशे तरेचो विशाल हावेस दोळे मुखार दवरून हो सुवाळो घडोवन हाडुया. आनी सगळ्यांनी हो मुद्दो जो आशिल्लो तो मुद्दो सगळ्यांनी उखलून धरलो आनी त्या मुद्द्यानुसार आमी प्रत्येक जाण कामां करपाक फुडें सरले. आनी मांडाचेर गाठी सादारण आतां मेरेन आमी 27-28 मांडाक गाठी भेटी दिल्ल्यो आसा आनी आयता अंदू जे आसा ते सादारण 18 मांड आमचे कडेन येवपाक राजी जाल्ले आसात. फाटीं फुडें जायत 1-2 हेवटेन तेवटेन जावंक शकता, पूण आयज ह्या मांडाच्यो जती ज्यो आसात त्यो जती आमकां वेगवेगळ्यो पारंपारीक स्वरुपांत आशिल्ल्यो पळोवपाक मेळटा. तातूंत भितर खेळाचे वेगवेगळे प्रकार आसा. फॉर एग्जाम्पल कोण तरी रोहिणीचेर नाग हालता ढोलता तेजेर सादरीकरण करता, कोण हनुमंताची गदाचेर सादरीकरण करता, कोण रामाचो बाण जो आसा रामान बाण सोडलो ते बाणाचेर अलिखीत स्वरुपांत आशिल्ली जत प्रेजेंट करता ती पळोवपाक मेळटा. ह्या नेचराक ह्या समाजान पयलो मान दिल्लो आसा, तेका तेजी पुजा केल्ली आसा आनी ह्या नेचराच्या सांगातान रावता आसतना ह्या सैमाच्या कुसव्यांत हो समाज जो आसा तो समाज नंदतना तांणी ह्या समाजाकूय आपल्या ह्या जती भितर स्थान दिल्लें आसा. फॉर एग्जाम्पल म्हाका एक देख दिवची पडटा ती म्हळ्यार आमचे कडेन एक जत खेळटात आमी
धर्तरेचें पूजन करू आरंबेला रे बा, धर्तरेचें पूजन करू आरंबेला. ही जत जी आसा ती पयली ती निमाणी मेरेन आमच्या गोंयचो इतिहास सुद्दां जो आसा तातूंत भितर आमकां पळोवपाक मेळटा. म्हणजे अशे आवाठान खूब व्हड आशिल्ली आनी अर्थान उपाट भरिल्ल्यो ह्यो जती ज्यो आसा त्यो मागीर पारंपारीक स्वरुपांत आसात, पूण तातूंत भितर खंय तरी पौराणीक कथाय आमकां पळोवपाक मेळटा. रसीक प्रेक्षकांक पळोवपाक मेळचो म्हणून आमी हो प्लॅटफॉर्म तयार केल्लो आसा. आमी खंयच त्यो जती रस्त्यार खेळनात जावं आनी खंय तरी म्हणजे लोकांचें मनोरंजन जावचें इतलोच तेज्या फाटल्यान हेत ना, तर खऱ्या अर्थान त्या जतीचें संवर्धन जावचें असो मोठो हावेस दवरून आमी ह्या कार्यक्रमाचो म्हणजे कार्यक्रम आयोजीत केल्लो आसा. आतां पयलीं म्हाका दिसतालें की फाटलीं 3-4 वर्सां आमी जेद्या वेळार हो सुवाळो घडोवन हाडलो तेद्या वेळार गर्दी जाताली आनी म्हाजी जत पयलीं घाल आनी हेका पयलीं खेळ अशें जातालें, अशें आर्गुमेंट जावपाक लागलें. पूण त्या आर्गुमेंटाक आमी उत्तर दिलें ना. पूण अंदूचो आमचो जो लोकमांड खऱ्या अर्थान जातलो तातूंत भितर हांव थोडेशें आमी विचार केल्लो आसा की थोडेशें वेळाचें बंधन घालचें. नाजाल्यार जाता कितें सादारण मांड तुजी जत प्रेजेंट करता आसतना प्रत्येक मांडाक एक 15 ते 20 मिनटां धरलीं जाल्यार सादारण 5-6 वरांचो तो कार्यक्रम जातलो. लोकांची मानसिकतायूय बी आमकां मानसिकतायेचोय बी विचार करचो पडटलो. हो सगळो सारासार विचार करून आमी ताका बावंड करूं ना. अजुनूय म्हाजे प्रयत्न आसा, अजुनूय हांव सांगतां की खंयच ताका आमी बंधन घालूं ना. आतां एक जत म्हणची आनी ती पूर्ण म्हणची असो आमचो हेतू आसा आनी ती पूर्णताये कडेन पावपा खातीर आमी ताका थोडेशे वेळ घातिल्लो आसा, कारण बाकीच्यांचेरूय अन्याय अत्याचार जावचे न्हय म्हणून हे थोडेशे बंधनाचो आमी एक भाग म्हणून दवरिल्लो आसा. आमी खंयच सांगूं ना की जत म्हणटा आसतना तुवें अमुकूच तरेचो पेहराव जो आसा, अमुकूच तरेचो तुवें ड्रेस कोड जो आसा तो घालचो, हेजें खंयच बंधन ना. कारण म्हाकाय खबर आसा की जर आमी ड्रेस कोड हाडलो, टायमाचें बंधन घातलें जावं हेर गजाली तितूंत भितर घुसडावपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार खरो निजाचो अर्थ जो आसा, जें आमी कितें म्हणटात, जो आमी गाबो जो आसा जतीचो, तो गाबो नश्ट जातलो. आनी जी गत आयज आमी वेगवेगळ्या कला प्रकारांनी पळयतात ती हितून येवपाक कळाव लागचें ना. म्हणून म्हाजें सुद्दां स्पश्ट मत आसा की आजून मेरेन तितून युनिफॉर्मिटी येवना. म्हणजे एखादो पेडणेचो मनीस किंवा काणकोणचो मनीस जावं फोंडेचो मनीस एखादी जत म्हणटा जाल्यार तेज्या नदरेन ती जत आपलीच मोठी आसतली, आपलीच व्हड आसतली, आपलीच जत सारकी आसतली. जत पूर्ण जाणा आशिल्लो व्यक्ती आमचे कडेन आजून मेरेन ना अशें म्हाज्या तरी नदरेक येयलां. आतां कदाचित आसतूय बी, पूण ताजेर हांव स्पश्टपणान उलोवंक शकना, कारण अभ्यास करपी आयज इल्ल्यो व्यक्ती इल्ल्यो मुखार वचत आसा. म्हणल्यार आमचो हावेस जो आसा तो निवळ हावेस इतलोच आसा की ह्या पारंपारीक लोक दायजाचें जें वजें जें आसा तें वजें फुडले जनरेशना खातीर सक्षम रित्या पेलचें आनी ताजो थोडोसो जो कितें म्हणूं येता गाबो जो आसा त्या वज्याचो जो सार जो आसा तो सार आमकां सगळ्यांक पटचो आनी हें सातत्यान मुखार वयचें. कारण संस्कृतायेची वळख जर आयज मेली जाल्यार आमी सोंपतले. कारण संस्कृती मनशाची वळख जी आसा ती वळख घडयता. आनी देखूनच म्हाका अशें म्हणन दिसता की हो कार्यक्रम आमी खेळोवपा फाटलें सुद्दां हें एक प्रामुख्यान कारण आसा. हो खेळ तुमी जरूर पळोवपाक येवचो. वेगवेगळ्यो तरा ज्यो आसात त्यो तरा ह्या खेळांत आमकां पळोवपाक मेळटल्यो. आनी आमी एक वेगवेगळ्या मांडाक आमंत्रीत करून त्या मांडाचें वेगळें कल्चर जें आसा, संस्कृती जी आसा तिजें दर्शन घेवपाक तुमकां लागींच्यान हांगासर पळोवपाक मेळटलें. देव बरें करूं. हो कार्यक्रम जो आसा तो कार्यक्रम आमी अंदू 23 तारखेक म्हणजे फुडल्या आयताराक श्री शांतादुर्गा देवस्थान जें आसा खांडोळें तेज्या प्रांगणांत जावपाचो आसा. आनी हो कार्यक्रम जो आसा तो आमी आमचें गोंय सरकाराचें कला आनी संस्कृती संचालनालय जें आसा ताज्या जोड पालवान हो कार्यक्रम आमी घडोवन हाडटा. आनी सादारण हो कार्यक्रम जो आसा तो सारको आमी म्हणजे तेजें इनॉग्रेशन जें आसा, उक्तावणाचो दबाजो जो आसा तो 4 ते 4:15 हाज्या दरम्यान करतले आनी बरोबर 5 वरांचेर जती खेळपाक स्टार्ट जातल्यो. 5 वरांचेर आमी खऱ्या अर्थान जती म्हणजे प्रेजेंटेशन जें आसा, जतीचें सादरीकरण जें आसा तें खऱ्या अर्थान 5 वरां पासून सुरवात जातलें. आनी ह्यो जती खेळपा खातीर आमचे कडेन सादारण वेगवेगळे वाठारांतले मांड म्हणजे म्हाज्या ह्या हाज्या प्रमाण
फोणेचे आसात, मागीर कारांबोलीम आसात, मडकय आसात, बिचोले आसात, नावेली आसात. सो अशे वेगवेगळ्या वाठारांतले मांड जे आसात ते मांड येवन हांगासर आपली जत जी आसा ती जत सादरीकरण करताले. हो सुवाळो निश्चित तुम्ही पळोवपाक मुजरत येवचे, कारण अशे तरेचो हो सुवाळो खंयच जाता अशें म्हाका दिसना. बाकी कडेन वेगवेगळ्यो स्पर्धा जायत गा, पुणून अशे तरेच्या सुवाळ्याचें आस्वादन तुम्ही घेवपाक निश्चित येवचें.